23 म्हणटा तुजे कालीज राग सोगले चोत्रायन कितल्याक तांतल्यान वावता जिविताच्यो घडण्यो थुंय म्हणना आनी कोण तुजे कालीज राखतलो म्हूण देव तें तुका करचो ना तुज्या पाद्रीन तें तुका कोरी नेजो तुज्या मायन तें तुका कोरी नेजो तुवें तुजें कालीज खूद राखोंक जाय आनी मोज्यान म्हटल्यार जाता की ह्या पुर्या वेलाची सिर्वीस आतां पळय हें खरेंच सगळ्यान म्हत्वाची वस्त कित्याक जोड आमच्या काळजान भितर येवंक प्रयत्न करतात आनी एक वस्त जी हांवें काल राती म्हटली आनी जी हांव परत वयर काडटा की हांव सत मानता की आमच्यान खरें जिवीत आमच्या भितर आसा न्हय जें आमच्या सरभोंवती जाता ती के आमचें खरें जिवीत आमचें खरें जिवीत आमच्या भितर चलता पळय तें कित्याक तूं एकदम बरी परिस्थिती आसो येता आनी तरी तूं खोशी ना आनी निराशी सुस्ती रोडकुलो जियोंक कठीण जाता तसलो बसून फकत आपल्याकच चुचरे करूंक पूण तुज्यान तोय जावं येता जाची परिस्थिती मातूय बरी नासतना आनी तरी जर तूं तुजें काली सारकें दवरशी तुजी चिंतना सारकी दवरशी तुज्यान जेरूल जावं येता खरो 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 खोशी आनी फोला दी मनीस देखून म्हाका जाय तुवें हाचे वय चिंतूंक की तुजें खरें जिवीत जें तुजें येताय तुजे भितर आसा देखून चड म्हत्वाचें तुजें कालीज सारकें दवरूंक हालींच आमकां कसल्या आडकोल्यांचो फुडो करूंक पडलो आनी हांवें दालिनाक ताचे विशीं उलोवंक आपयलें आनी तांणी म्हाका म्हणलें तुजें कालीज कशें आतां पळय हें खरेंच सगळ्यान म्हत्वाची वस्त कित्याक जर तुज्यान तुजें कालीज सारकें दवरूंक जाता तुज्यान जियो येता बायबल म्हणटा की मजबूत आत्मो मनशाचो ताका कुडीची दूख आनी कोश सोसूंक बॉल दिता आनी हें म्हाका आवडटा आनी हांव पळयता तें गोटा सगलो वेळ तुका दूख बोगोसो रावो नाका तूं मजबूत जावंक मजबूत जा देवा मुखार तुजें कालीज सारकें दवर आनी मागीर जेन्ना ह्यो वस्तू तुजे आड येतात ते तुजे तितलो परिणाम हाडूंक पावचो ना आमच्यान ताचे वयर जियोंक तोसबीत करूं येता पावलून ह्या खातीर मागणें केलें ताणें म्हटलें की म्हाका तुजी वळख मेळच्याक आनी तुज्या पुनर्जिवनपणाची शक्ती जी म्हाका मेल्याना मोदलें वयर उखलता आनी आंगा कुडी सयत आसतना जें सगळें कितें चलता ताचो परिणाम म्हजेर पडलेलो नाका म्हाका फकत देवाच्या उतराचो परिणाम जालो जाय देखून म्हत्वाचें आमी आमचें कालीज सारकें दवरूंक आनी काल रात्री हांवें निबोल काळजाची खबर केली आनी तें कितलें भिरांकूल तें परत थंय वचोन येचो पूण चड म्हत्वाची तुजें कालीज मोवाल दवरूंक देवा मुखार तें घडोवंक जाय तर तुवें ताच्या मुखार पिकोवंक जाय तूं ताच्या मुखार पिकल्यार तुजें कालीज मोवाल उरतलें आतां काल रात्री हांवें हेंवूय सांगलां की आनीक एक उपाय आसा म्हूण तुका पिकोवंक नाका तर म्हजी माय मांस पिकार कोरी मांसाचो तुतयो घेवन आनी म्हाका अदीक बरें लागता फकत देवा बरोबर वेळ चालूंक ताच्या मुखार आनी ताच्या उतराक भिजोवंक ताका सहयोग दिवंक म्हाका बदलूंक आनी जीद करून आनी गरम तकलेचो आनी ताका खरेंच म्हज्या जिवितान आनीकूय आगोड वस्तू हाडूंक कारण हांव इतली गरम तकलेची की तेच परी म्हाका तें मेळोंक जाय आमेन उलोवप केला एका सत मानिना तसल्या काळजा विशीं आनी कितलें म्हत्वाचें तें एक भुरग्या परी भावार्थी कालीज आसोंक आनी आयज संवसारान सगलो गोंडूल आनी बोंदूल चलता तातूंत एक निबोर कालीज आसोंक चड तालनी येता आनी सगळ्यांचो दुबाव व्हरोंक आनी तुका दिसता तुज्यान कोणाचेर विस्वास दवरिनाजो म्हूण आनी हाचे विशीं आमी चतूर रावंक जाय आमच्यान तें जावंक दिवंक जायना कित्याक विस्वास जावन आसा बुन्याद क्रिस्तांवाची पुरो क्रिस्तांवपणाचो तत्व सुरू जाता आमी म्हणटोच आमी देवाचेर विस्वास दवरता देखून गरज आमी देवाचेर विस्वास चालू दवरूंक आमी सजमना जाल्यार लेगून आनी जेन्ना आमकां दिसता हातून बुद्धी ना म्हूण आनी आमकां जाय तशें जायना जाल्यार पासून आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक गरज आनी लोकांन आमकां दुखयल्यार निराशी केल्यार आमच्यान एक व दोगाचे कोणेक लागून सगळ्या थंय फारीकपण मागूंक जायना चलात हेर लोकां सवय अन्याय आतां म्हाका जाय सकाळीं चालू दवरूंक आनी तुजे थंय उलोवंक वायट एका गोरवी काळजाचें गोरवी काय एक चड व्हड प्रश्न देवाक कारण गोर्व एक मेकलेपण स्वताचेर रिकलेलो आत्मो देवाक जाय आमी ताचेर पातयेवन रावोंक न्हय मेलेपणी चिंतून की हें आमच्यान खूद करूं येता म्हूण आनी मागीर कितें बरें जातोच ताची शाबासकी जोडूंक आनी आयज हांव तुजे लागीं उलोवंक सोदतां जें आयज गोरविकाय एका खेरीत भागान उपासली दिसता आनी ती येसवोन जावन गोरविकाय तुका खबर आसा तुज्यान एके खालत्या मनशाक घेवन जो बरो वागता आनी तो येसवोन जाता
आनी देरेपेन तो एक सारकोच दुसरो मनीस जाता वो चिंतास ताच्यान सगळ्या वयर हुकूम दिवं येता म्हूण निश्ठूर जावन आनी ताचे बोरी जेवंक जायना तसलो कित्याक आतां तो थोडी शक्ती मेवला थोडो योस मेवला उंच स्थान मेवला आनी थोडी दुडू मेवल्यात आनी हांव चिंता हें म्हूण खरें खरें खरेंच दुखीचें म्हाका दिसना आमकां सजमणी आसा म्हूण कसो देव लोकांक सोदतात तांचो उपयोग करूं आनी असल्या लोकांक सोदता जांकां ताच्यान वयर काडूंक जाता आनी तांकां घालूंक उच्च स्थानार आपल्या वोती वावरूंक तूं जाणय म्हाका दिसता की संवसाराचे हिरो आसोंक जाय क्रिस्तांव जांणी व्हड कामां केल्यांत आनी साबासकी देवाक दिल्या म्हाका दिसना आमकां गरज म्हूण सुपरमॅन आनी बॅटमॅन आनी तूं जाणी तसल्या लोकांची आमकां जाय सुपर क्रिस्तांव देवाक जाय लोकांक उबारूंक ताका जाय तांकां वयर काडूंक ताका जाय तांकां उत्तेजन दिवंक ताका जाय आमकां आमच्या गोरजांक गरज तितलें आमकां मेवा सारकें करूंक न्हय फकत आमकां पूण त्या वरवीं ताच्या जायत्या दुसऱ्या लोकांक आदार दिवंक तुका येस मेलोंक तुवें सत मानूंक जाय तुका दुदवाची गरज तूं कोणाक आदार दितले तर येस मेलच्याक देवाचेर पातयेवंक तातूंत कांयच वायट ना पूण तुवें खात्री करूंक गरज आसा की तुवें तें फकत तुजेरूच खर्च करूंक ना म्हूण बरोच वस्तू आसप तें व्हड पूण खात्री कर तूं हेर लोकांक आदार दिताय म्हूण देवान आदामां लेगून सांगलां बायबलींत सुरवातेक ठाण तूं घे जे उपाय हांव तुका दिता आनी ते उजार कर देवाचे आनी मनशाचे सेवा करूंक कसल्यो देंगो तुका मेलो कितले दुरू तुजे लागीं आसत गरज तुवें त्यो वस्तू देवाची आनी मनशाची सेवा उजार करूंक आनी तूं कितेंय बरें कर तूं कोणूय जावं तूं कितेंय बरें करूं तें तुका लागून न्हय ताचे कारण देवान तुका सहयोग दिला ती वस्त बरी करूंक चलात ही तुजी खबर न्हय देणे देवा कडच्यान येता बायबल स्पश्ट सांगता जुआंव 3:27 की तुवें दादोशी जावंक जाय तुज्या देण्यांनी तुजे उर्बेन आनी तुज्या देंग्यांनी कारण ती देवा कडच्यान येतात आनी कितें मेलपाक उपाय ना आनी गरज तुवें देव दिता तें घेवंक आनी तें घेवन तुजे लागीं बरें जाता तितलें करूंक देवान म्हाका देणें दिलां प्रवचन करूंक आनी तें देणें देवाचें हांवें हें करूंक शिकप करूंक ना हांवें एक निरोप मुखार घालूंक शिकप करूंक ना हांवें लोकां मदें उलोवंक कोस करूंक ना तें एक देणें आनी ताचे पासत हांव देवाक दिनवासता त्या देणा खातीर हांव देवाक दिनवासता म्हणटच देवान आमकां ती देणें दिल्यार आमी ती उजार करूंक जाय ताची सेवा करूंक हांव सत मानता की देव सोदता लोकांक उदरगत करपाक पूण हांवें मनशें पडटा की म्हजो अनुभव दाखयता की चडसो लोक ना जो तांकां उंच पदवेर घालतोच ती आपूण व्हडलो म्हूण चिंतूंक सोजमो ना तसली बायबल म्हणटा जे कोण खालते तांकां देव वयर काडटलो जे कोण आपल्या वयर दवरतात तांकां देव खाला देंवयतलो ही एक भासावणी एक गोरवी वोटपणाचें कालीस देवाक वीट आडटा मुन्यो 16:5 म्हणटा गोरविकायेन भरलेले काळजाक देव विटेता आनी देवाक अपमान करपी जावन आसा कित्याक जेन्ना आमचें कालीज गोरविकायेन वयर येता तेन्ना आमी चिंताव की तें आमच्या कोरणे पासत आशिर्वाद मेळलो आनी देवाक आज शाबासकी दिवची बंद कोत्तात आनी म्हज्या एकात जो कोणाक गोरविकायेचो प्रश्न आसा तो सदांच लोकांक माल त्रातात कोत्तलो तूं सदांच लोकांक खाले नदरेन पळयतलो चिंतून म्हजे कडेन आसा त्या परस ओगलें म्हाका मेळोंक जायना आनीक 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 आतां आमकां जाय पळोवंक बायबलींतले थोडे नमुने आनी आमकां खात्री जातली की जें कितें ह्या दोगा राजांक थंय घडलां तें आमकांय जावंक शकता 2 इतिहास 32 हाका लागून हेजेकिया राजा आनी स्वर्गार आपलो तालो उबारलो आनी सर्वेस्परान एका दूताक धाडून आसिरेच्या राजाच्या मांदांत आसलेल्या बलिश्ट मनशाचो फुडारांचो आनी अधिकारांचो नाश केलो तांणी देवाक उलो मारलो आमी संकश्टांत सापडतो सदांच देवाक उलो मारता वय न्हय म्हणटच आसिरेचो राजा लोजेन आपल्या गांव घरा पोत्तलो आनी आपल्या देवाचे घरा आपूण आयलो तेन्ना ताच्या खाशा पुतांनी तळसादीन ताका जिवेशी मारलो अशें सर्वेस्परान हेजेकियाक आनी जेरुसलेमाक रावतल्या सोमेस्तांक निवारली वर्स 23 जायत्या लोकांनी जेरुसलेमांत सर्वेस्परा खातीर देणे हाडली आनी जुडेयाच्या राजा हेजेकिया खातीर मोलादीक दानां तेन्ना थान सगळ्या राष्ट्रा मुखार ताका मान भोवमान मेलो आतां तो एक राजा आसलो
आनी एक राजा ताचे विरुद्ध लढाई करूंक येतालो. तो जाणो आसलो आपूण खूब त्रासान आसा. ताणें देवाक उलो मारलो. देवान ताका निवारलो. उपरांत लोकान सुरू केलें वय देवाक देणगी हाडून देवाची स्तुती गावंक. पूण ताणें आपले दोळे मातशे अदीकूच हेजेकायाचेर दवरले आनी ते ताका वयर काडूंक लागले. आनी वर्स 24 म्हणटा त्या दिसांनी हेजेकाया पिडेस्त जालो आनी मोनाचे तोंडेर पावलो. तेन्ना ताणें सोरेस्पराक मागणें केलें. सोरेस्परान ताचे कडेन उलोवन ताका एक खुना दिली. आपणाक मेललो तो उपकार हेजेकायान बरें फारीक करूं ना. तो गोरवान भरलेलो. ताचें काळीज गोरवान भरलेलें. म्हज्यान हांगा आयज म्हजें आयकतात ते दर एका मनशाक म्हणूं येता की तूं हांगा बसपाचो सगल्या परस खालतो मनीस ह्या पुऱ्या रुमांत. आनी हाची म्हणणी न्हय की तरूय तूं गोरवान भरोंक शकना म्हूण. शिर्विसेक तुका जितलो व्हड स्थान आसता तितलींच अदीक शक्य जाता गोरवान भरोंक. तूं भायर लोकां मदें बसून आसा. थंय गोरवाक भितर सरोंक तितली अपेक्षा ना जितली हांगा वयर आसल्यार मागण्याचो फुडारी जाल्यार, वा उलोयता तो कोण जाल्यार, वा क्वॉयरान आसल्यार. आमकां सदांच जाय देवान आमकां मुखार घालूंक. पूण आमी म्हणूंक गरज देवा तुका जाय थंय म्हाका घाल. जेन्ना तुका गमतोस हांव थंय आसोंक तयार आसा म्हूण. जायत्या लोकांक देणे आसा जे तांकां खंय पूण पावयतले. पूण तांकां तितलें चरित्र ना एक पावट थंय पावतोस थंयच रावंक. जितल्यो व्हड वस्तू देव तुजे थाय कोत्ता तितल्यो आनीकूय तुवें खालते मुकामोल घेवन देवा मुखार येवंक जाय. तोर येस तुका मेवता गरज तुवें देवाक शाबासकी दिवंक आनी गरज तुवें म्हणूंक 10-15 पावटी दिसाक देवा हांव जाणो तुजे विने हांव कांयच न्हय म्हूण. तोर येस म्हाका मेवलो तो तुकाच लागून. तुजे विने हांव कांयच न्हय. म्हज्यान तुजे विने कांयच करिनेजो. सगल्या परस वायट जें आमच्यान करूंक जाता तें वाकाणी आनी शाबासकी जी देवाक फावो ती व्हरोंक आनी तोच केल्यार. पूण देवाक कोणूय मेलोत जाल्यार तो विस्वास करता ओ बाबा संवसारांत कितलेंच आसा करपाचें. जॉन मॅक्सवेल म्हणटा सगळे उठ्ठा आनी बुट्टा फुडारपणान. आमकां गरज मारलेल्या फुडारपणाची. आमकां जाय फुडारी जावच्या दुसऱ्या लोकांक मुखार व्हरो येता सारक्या मार्गार. हांव चड दुखी जाता आनी आमी हें आयकता जायतेच पावटी. आमी प्रवास करून हॉटेलांनी रावतना आनी आमी ही कॉन्वेक्शनां कोत्ताना. तूं जाणय सोत मानवो मानी नाका. वेला पयलें काम करूंक तोच करूंक असली बिल्डिंगां भाड्यान घेवंक जावन आसा सगल्या परस व्हड आपोस चिंतीन येजो तसलें. कारण तूं काम करूंक तोच कोत्ता. सगल्या स्पोर्ट्साच्या कार्यावळी मदें, सगल्या दिविर्तिमेंता मदें येर सगळ्यो वस्तू ज्यो लोक करूंक येवजितात आनी तुका सोत सांगा जायत्योच्यो सुवातो बिलकूल पळवा करिना क्रिस्तांव जॉमाक सुवात भाड्यान दिवच्याक. आनी जाणय कित्याक? कारण तसल्या जॉम्या सोवें तांकां जायतोच वायट अनुभव आसा. ते म्हणटात तांची चिंतना घाणेरी. ते कसल्याच अधिकारांक आयकोंक तयार नात. ते सुवात मेली कोत्तात. केन्नाय ते आपली बील पासून फारीक करिनात. तांचें चिंतपण बोडपणाचें. आनी म्हाका तें जावन आसा चड दुखीचें जे एका क्रिस्तांवांक सोमेच क्रिस्तांवांक मदें असलें वायट नांव आसोंक. आतां आमी जाणो की हें सगळेंच न्हय. पूण आमी तोच करूंक गरज हें चिंतप बदलोवंक. म्हणटोच बाबा आमी खूब काम करूंक आनी भायर आसतोच शीस सांबाळच्या जाग्याचो सांबाळ करूंक, व्हड लोकां सगळें भासाभास करूंक, ती पळय कर म्हणटात तशें करूंक. आनी आमकां थांबोन आसतना खरेंच बरें निकाल मेवतात म्हणून तुमी हांगा येवन आमकां दादोसपण दिसलां. आनी आमी खात्री करूंक जाय आमी तशीं म्हूण. आमच्यान चिंतूंक जायना बरें हांव हांगा आसा म्हणटो सगल्यांनी आतां खाला रावंक खालती जावंक जाय. कित्याक तूं नकलोय हांव कोण तो, हांव हांगा आसा. आनी तूं म्हाका सांगूं नाका म्हज्यान हें घे नाजो, म्हाका सांगूं ना तें घे नजो म्हूण. केन्नाय ते तुका सांगतात वय तुज्यान तुका पिवंक उदक हाडूंक जायना आनी तुज्यान हें करिनेजो तें करिनेजो. आनी तूं केन्नाय म्हणटा ओ हें कोणाकूय सांग. पूण तुवें फकत म्हणूंक गरज बरें देवाक आर्गां. आमेन. आतां हाची सुचमणी आमी जबरदस्ती करूंक जाय. पूण आमी मार्गदर्शन दिलें तें पाळूंक जाय. तर हांगा आमकां आसा वो राजा. आनी हांव म्हटल्यार परी फास्ट फॉवर्ड वेता दुसरे कानेक पावच्याक. पूण हांगा हो एक राजा आसा जो एका झुजान आसलो. ताणें देवाक उलो मारलो आनी देवान ताका जोईत दिलें. आनी थोडो वेळ तो बरो आसलो. पूण उपरांत ताचें काळीज गोरवान भरलें. कारण सगलो लोक ताका उखलून धरी.
हांव तुमकां सांगता, जर तर तूं असले परिस्थितीन आसा जर तुका लोकांची जायती शाबासकी मेवता, तुका खबर आसल्यार बरें तें मेवल्या उपरांत ताचें तुवें कितें करूंक जाय आनी तें आसा तुवें देवाक तें पोत्तून दिवच्याक कारण ज्या किनां तुवें चिंतूंक सुरू केल्यार बरें वय वय तूं तुज्या खालावेची वाटेर आसा. उपरांत तो दुवेंत जालो, ताणें देवाक उलो मारलो, देवान ताका पयकयलो, पूण तूं मुखार वचोन उरलेलें आसा तें वाचीत तर ताचें कालीज गोरवान भरलें. गोविकायचें कालीज. आतां म्हाका जाय तुमकां आनीक एक वर्स दाखोवंक जें म्हजो जीव पासून काडून उडयता. 2 इतिहास 32:31. देसान घडलेल्या अजापा विशीं चवकशी करूंक बाबलोनाच्या अधिकाऱ्यांनी प्रतिनिधी धाडले तेन्ना हेजेकायाचे कालीज मोनाची तपासणी करूंक सर्वेस्परान ताका सोडून दिलो. ताका म्हणजे हेजेकायाक एकसरो ताची परीक्षा घेवंक जावंक सगले जे ताच्या काळजान आसले ते. म्हाका भिरांत दिसता चिंतूंक की देव कोणा लागीं इतलो निराशी जातलो की ताणें फकत म्हटलें हांव फकत आतां बरें तूं चिंताय फकत तूंच म्हूण जाल्यार चिंत तूं चिंताय फकत तूंच म्हूण पळय तुवें खूद तुजे ओस्तोगूय ते केले थोड्याच वेळाक. बाबा सगल्या परस वायट परिस्थिती आमी आसोंक देवाक आमकां एकसुरी सोडूंक हें तर आमकां भिरांतीचें. आतां बायबलींत आनीक एक राजा आसा जो हाचे इतलोच मूर्ख आसलो. ताचें नांव नेबुचॅडनेझर. डॅनियल चॅप्टर 4. ह्या लोकान कांय चुकी केल्यो ह्या उद्देशी आमी शिकोया. आमेन. वर्स 1. आख्या संवसारात जियेतल्या सोमेस पोरजांक सगल्या राष्ट्रांक आनी सौर भासाच्या लोकांक नेबुचॅडनेझर राजा नोमान कोत्ता. तुमची शांती नोंदून वचोन जी ओचोरी आनी विस्मिता भोव श्रेश्ठ देवान म्हजे सोवे केल्यान ती तुमकां पोरकुटूंक म्हाका खुशालकाय भोगता. वर्स 3. तो अजुनूय बरें कोत्ता. कितली वोरती ताची विस्मिता, कितली बोलीश ताची ओचोऱ्यां, ताचे राज संवसाराचे राज, ताची राजवटकी सासनाक तोखता. वर्स 4. आमी पळयतात परिणाम देवाक सगल्याक शाबासकी दिवन हांव नेबुचॅडनेझर राजा म्हज्या निवासान सुस्त जियेतलो, म्हजे राजवाड्यान खुशाल आसतलो. वाव, तो चड बरें कोत्ता. फकत 12च म्हयने लागले जे हांगा 30 वर्सांनी बरयला आनी आमी वर्स 30 व 29 पावता म्हणसर 12 म्हयन्या उपरांत बॅबलोनाच्या राजवाड्याच्या पाठसार फिरताना राजा अशें म्हणटालो. डॅनियल 4:30. वंश्ट बॅबिलोनिया रॉयल निवास जावंक हांवें ही बांदूंक हाडल्या म्हजे व्हडलेक शक्तीन आनी म्हजे मोहिमाचो दबाजो वाडोवंक. पळयला तुवें आतां कशें सगळें बदलता. 30 वर्सांनी 12 ल्हान म्हयने. चलात 12 येसवून म्हयन्या उपरांत आतां आनीक देव ना. आतां हांव आनी तूं उरलेली काणी वाचीत तर तुका कवतलें म्हणजे तो बाबडो भायर शेतांनी पिवंक पडलो एका जानवरा पोरी. म्हणजे ताका मासाच्या तुत्याच्या पेकोवप मेवलें. आमेन. आनी मागीर तो कोबार करता आसून थोडी बुद्धी निमाण्या कांय वर्सांनी. वर्स 37. तो शेकी पोत्तून येता. तो म्हणटा आतां हांव नेबुचॅडनेझर राजा सर्गीच्या राजाची वाखाणणी गायता कित्याक सगळीं ताची कामां स्वताची आनी गोरवान चलता. तांकां सगळा उडोवंक ताका पदवी आसा. ताका ती पयलींच केपाक मेवली. पूण हें जाता तें मोदें डॅनियलाक आपयलो एक सपन पारकूंक जे राजाक पडलेलें आनी ज्या सपनाचें पारखोणें डॅनियलान दिलेलें तो म्हणटा वर्स 24. तर आमी आतां मोदें आसात तूं जाणय. ताणें बरी सुरवात केली, ताचो शेवट वायट जालो. आमी हांगा मोदें आसात, ताका शिटकावणी मेवता. तूं जाणय देव आमकां शिटकायता. चला देव तुका केन्ना तरी म्हटला सारको जा तें चिंतप सोड. चला तें चिंतप सोड. म्हणजे खरेपणी आमी तर थांबोन नियार केल्यार आमी कोण आसा. कोणाक बोगसोनें दिना जावंक. म्हणजे चलात आमी चिंताव जायत दिसाक कितले पावटी देव आमकां बक्षिता तो. आनी मागीर आमी म्हणटा बरें हांव तुका बक्षिता. हांव तें सारकें न्हय, तुवें तशें करूंक फावो नासलें. गरज आमी नियाळूंक आमी खंय आसपाची ती जर देवाची काकूत नासली जाल्यार. आनी दिसाक कितले पावटी तो आमकां ती काकूत दिता. चलात आयज थोडी थापटा पडली तर कांय नाजो. वर्स 24. हाचो अर्थ असो महाराजा भोव वर्त्या देवान म्हज्या दोन्या राजाचें फर्मोन मारलां. मनशा समाजान तुका भायर उडोवतले आनी सावजा मोदें तुका जिवंक पडटलें. तो डॅनियल उक्तापे आतां कोत्ता हें तुजें सवें घडटलें म्हूण.
पूण तो ताका सांगता ताच्यान कसो निवारूंक जाता. ताका सयोग दिला हें सगळें पोत्तें करूंक. आनी आयज हांव तुमकां प्रवचन दिता, जर तुवें वायट चिंतना वेताय, हांव तुमकां सांगता तुका सयोग दिला म्हूण तें पोत्तें करूंक. तुवें इतलेंच करूंक जाय, खालतो जा. आनी हांव सुचयता आनी हें करूंक देवान आमकां तें करचें आदी. तूं तुजेच बरोबर भासाभास कर. तुकाच विचार तूं हेर लोकां बद्दल कितें चिंताय. तुकाच विचार तूं हेर लोकां सवें कशें वागताय. तुकाच विचार तुज्या उलोवपान पासून तूं कितलें फकत तुजेंच उलयताय. हांव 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 म्हाका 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 देवान कितलें केलां ताचे विरुद्ध. आमेन आमेन. पूण हें आसा जें तो ताका सांगता, म्हाका हें बरें दिसता. तो म्हणटा वर्स 27 डॅनियल म्हणटा, देखून महाराजा म्हजी बूद बरे भाशेन मानून घे. तुजी पातकां सोद आनी हें पळय, आनी नितीपणान चलून बऱ्यो कोन्यो कर. देवा थायर थीर राव. गुन्यांवाचें आनी ओत्मीक सोर दवर एका भागान आनी प्रकाश वनेंत. आनी हांगा पळय, हो तो भाग म्हाका जाय तुवें आयकोंक. तुज्या खुनाक पाट करून गोरिबांक दोया दाखोय आनी हे तोरेन लांब आंक आनी शांतीक जियोवन तुका फावो जावं. आतां हांव सांगलें तुमी जायतींच काल रात्री हांगा नासलीं, पूण एक वस्त जी हांवें म्हटलेली आनी म्हाका जाय आयज ती परत म्हणून म्हाका दिसता शक्य ना म्हूण. देवा सारका खऱ्या मोगान चलोंक जर तूं तुजें कालीज राखना आनी तुजें कालीज सारके स्थितीन दवरना तर. आनी आमची वोट गरज सगळ्याकीन पळयलें ह्या सगळ्याचो शेवटाचो परिणाम आनी तो आमी मोगान चलोवंक. तेंच तें हांव नकलो तुजो उद्देश कितें तो, पूण जर तो न्हय मोगान चलोवंक जाल्यार म्हाका जाय तुवें आयज तो उद्देश बदलूंक. तूं म्हणटाय म्हजो उद्देश म्हाका म्हजो स्वताच्या धोंडाचो दोनूय जावंक जाय. बरें, तूं जाणा कितें, ती वस्त तुवें केन्नाच पयली म्हणूंक फावना. तूं म्हणटाय तुका लोकांक आदार दिवंक जाय. म्हाका लोकांक आदार दिवंक जाय. म्हाका देवाचो मोग करूंक जाय. म्हाका देवाचो मोग करूंक जाय. म्हाका म्हज्या खूद धोंड्याचो दोनूय जावंक जाय. म्हाका दिसता तें जावन आसा एक हत्यार तें करूंक, म्हाका आदार दिवंक. पूण म्हजो उद्देश लोकांक आदार दिवपाक. लोक म्हाका बोकर बोकर विचारता आनी म्हाका दिसता ते अशें कोत्तात जायत्या लोकां सवय जी मिनिस्ट्रीन आसात. पळय तुजें सपन कितें, तुजें येवजण कितें, चॉयस तुवें जायतें केलां. आजुनूय थंय भायर कितें आसा जें तूं करूंक सोदताय. आनी तूं जाणूय म्हजे लागीं एकूच जबाब आसा आनी म्हजे लागीं चडसो तोच आसा 10-12 वर्सांक. आनी म्हाका जाय आसो तोच आसोंक जाय ते पयलें म्हजे लागीं. कित्याक हांव चिंता तो सारको जबाब म्हूण. एकूच पोस हांव तांकां सांगता, म्हाका लोकांक आदार दिवंक जाय. आनी म्हाका परवा ना हांव तें कशी करीत ती. फकत म्हाका लोकांक आदार दिवंक जायना पुरो. जर म्हज्यान प्रवचनान म्हज्यान आदार दिवं येता तर हांव कोत्तेली. जर म्हज्यान तुका वेग मारून आदार दिवं येता हांव तें वेग मागतली. जर म्हज्यान कोणाक आदार दिवं येता ताचें भाडें भरूंक जाल्यार हांव तें कोत्तेली. जर म्हज्यान इंडियेक वचोन थंय भुकेलेल्या एकसुऱ्या निराशी फटयलेल्या लोकांक फुडें उबें रावंक जाता आनी तांच्या वांगडा देवाचो मोग दिवंक जाता जाल्यार हांव तयार आसा तें करूंक. म्हाका फकत आदार दिवंक जाय लोकांक. चलात आमी आमकांच विसरोया आनी करूंक सुरू करया जें कितें देवान आमकां करूंक आपयलां. आनी खरें जर तूं सोदताय तर तुका तें देवाच्या उतरार सगळ्याक दिसतलें. म्हणजे तूं पळयताय थंयसर तें आसा. तो म्हणटाय मनशाक बरें पळय, तुवें देवाचो सांगात घेवन सुरू केली. आतां तुवें पयस वचोंक सुरवात केली. देव तुका एक शिटकावणी दिता. ताणें ह्या राजाक एक सपन दिलें आनी तें भिरांकूल आसलें. आनी तो डॅनियलाशी गेलो कित्याक ताणें आयकलें की डॅनियल सपनाचो अर्थ कितें तो सांगता म्हूण. आनी डॅनियलान म्हटलें हें पळय आसा तुका सयोग मेवला. हें सगळें परतूंक घालतो जा. देवाक वाकाणी दी आनी तुजें स्वताचें रूप दाखय. तुजें खरें कालीज दाखय गोरिबांक, गरजेवंतांक आनी गुलामाक आदार दिवन. हांव तुका कितें सांगूंक सोदता, मोगा वयर उलयतना हांवें आयकलां तें पुरो. म्हाका आनीक मोगा वयर उलोवप आयकोंक नाका. म्हाका थोडी कर्तुबां पळोवंक जाय. चॉयस मिनिस्ट्रीजान तुमी आमकां चड मोलाची. आमी तुमकां दिनवासता आनी आर्गां आठयता आमच्या वांगड्यांची ही संवसारीक मिनिस्ट्री सुफोड केली म्हणून. सांगातान आमी बुकेलेल्यांक जेवण दिता, गोरिबांक कापडां आनी संवसाराच्या प्रांतांनी एवांजेल आमी परगट्टा. आयज रोजाराच्या मागण्यांनी भाग घेवन आमच्या मार्गदर्शना वयर आनीक माहिती मेळोवंक चॉयस कॉन्फरन्साची वालेरी